आमची घाण तेम सुसेगाद रावपाचें आनी आमची घाण खावपाची. आमच्या गांवच्या लोकांनी आनी कांय प्रॉब्लेम जाता कोण एकलो एक्शन घेयना थिंगा. हेल्थ सरपंच कांय सांगनाय, कांयच उलोवपाचें नाय. कांयच स्पेशन केलें आतां MLA येयले कोणें एक्शन केलें नाय. आमची घरां आहल्या 200-150 वर्सां घर जालीं, आतां घरां येवन आमच्या उदक येता आतां लोक आमचे शेत पेडे जाताय. कोण एक्शन करता? सरपंचा सरपंच म्हणटा चोया म्हणटा, आपूण गायला म्हणटा, कोण एक्शन घेयना. हे प्रॉब्लेम ऑलमोस्ट 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां आमची घाण भोगताय त्यो आतां आज पर्यंत. ऑथॉरिटी दिल कोणें ती सगळीं ती कुमतात तें ऑथॉरिटी दिल कोणें ती घर बांदूंक. तें उदक आमच्या घरा फाटल्यान येता आनी इतलें आमकां आमच्या घराक सगळीं बोर ना पडलें. डेंगू जाता, मलेरिया जाता, ते कोण घेता हांव म्हाका कोणता. उदक आमकां पयले एक घराक एक टॉयलेट बांदिल्लो सिटी क्लिनींग म्हणून. सिटी क्लिनींग म्हणचे आतां टॉयलेट बांदिल्ले आनी आमी हेटा ते प्लेसीक आतां घर बांदलें. ती शेतान तें उदक कशें येता? दोंगर बोळ कांय ना, दोंगर आहा सगळो. ती ही टांकां चेर मारल्या टांकांतले उदक पावसाचें हे सायड सोडून दिल्लें. होळेश कोन्न सोडून दिल्ले. तें पावसाचें उदक येतालें. आतां गिमाक आनी पावस उदक कित्याक लागून येता सिटींतल्यानी? ओळ कांय ना मुखार, फुडें ना, कांय ना. सगळीं घरां जालीं आतां आनी तें उदक रातचे 10-12 सुमार ते टँक बांदलेले न्हू. टँकींतल्यान ते रातचे 10 सुमार बुडो सोडटा आनी ते सोंडा उदक सगळें रातचे 12 येता. वास मारता रातचे 12 एका सोडटा. व्हडले टँक बांदलेले तेमी. सो तुम्ही आता कितली वर्सां जाली तुम्ही आता हे पाशेच घाट हांगासर हे वाशे जाली आतां 8-10 वर्सां माय जाली. कितले आमी जायती एप्लिकेशन दिली, जायती सगळ्या पणजी बिजी हेल्थान सगळ्या ती एप्लिकेशन सो कोणे काय एक्शन घेवना. व्हिडिओ ऑफिसर येवन सगळे चॅक करून सगळे गेले. सो आता काळी हेल्थाचे ऑफिसर्स आनी सरपंच सकाळी हेल्थाचे आनी सरपंचान कितें सांगिलां पण हांवें तेमी हय म्हाका कांय सांगलें ना. हेल्थ सरपंच कांय सांगनाय, कांयच उलोवपाचें नाय. वयलो कोण त्या उल्हास देंयकार बी येवन ते गेलो. सगळे उल्हास देंयकार तो कोण फाटी परेश ते सगळे येवन गेले. खाली परेशागे सायन जाल्ली आनी उल्हास देंयकारागे सायन आसली तेन्ना ते बंद जातलें. आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, उदक बंद करपाचें इतलेंच. कांय प्रॉब्लेम ना. तांकां व्हडली टँक बांदून दियाय. ते टँकी उदक सोडय एवरी मंथ साकींग करी आनी 7 बोट सोडून दियाय. आमकां कांय ना, उदकच बंद करपाचें इतलेंच. मीना एमरोज मिरांदा हांव दावोली कोर्टा. सो हांवें कंप्लेन ग्रामसभा एक कंप्लेन घायलेली. सो आमच्या घरा फाटल्यान चिखला उदक येता, घाणीचें रावपा जायना तसलें उदक येता. सो पंचायतीन मागीर ती कंप्लेन ग्रामसभा ते एक्शन मुखार फॉर्ड गेली. देखून मागीर हेल्थाल्या इन्स्पेक्शन आयलेलें. इन्स्पेक्शना येवन त्या इन्स्पेक्शन तांकां चलो दाखयलें. तांकां इतलो घरां थिंगा इतली घरां आसा. त्या घरां हेल्थान तांकां लायट दिली, मागीर सर्विफिकेशन नळा कनेक्शन दिलें. मागीर तें उदक सोडलें तें हेल्थान चिंतूना. तें उदक आमच्या घरा फाटल्यान येता आनी इतलें आमकां आमच्या घराक सगळीं बोर ना पडलें. डेंगू जाता, मलेरिया जाता, ते कोण घेता हांव म्हाका कोणता. सरकारान हेच्या पयलीं जायत स्पेशन केलें. आतां MLA येयले कोणें एक्शन केलें नाय. कोणें हें करना. आमची घरां आहल्या 200-150 वर्सां घर जालीं. आतां घरां येवन आमच्या उदक येता आतां लोक आमचे शेत पेडे जाताय. भुरगीं बाळां आसा ती जाताय. कोण एक्शन करता? सरपंचा सरपंच म्हणटा चोया म्हणटा, आपूण गायला म्हणटा, कोण एक्शन घेयना. आतां ते इलेक्शन पावलें. आतां सगळे दारां येतले आतां. सो तुम्ही पंचायतीन केन्ना कंप्लेंट केली हेजे बद्दल? हें आमचे लास्ट ग्रामसभा कंप्लेन केलेली. सो मागीर सरपंचान कितें एश्युरन्स दिला तुमकां? सरपंच आपूण मुखार घायला फॉर्ड गायला. फॉर्ड मागीर म्हाका कोण एक लेटर दिलें. लेटर पंचायत लेटर आपूण हेल्थ लेटर दिल्यान आनी सरपंचान म्हाका कोण ते हेल्थान म्हाका लेटर दिला. सो आज इन्स्पेक्शन आता 11 वरांचेर. सो आयज इन्स्पेक्शना टायमार हेल्थाचे बी ऑफिसर आशिल्ले थंय. एकलो ऑफिसर आसलो. कितें म्हटलां, कितें तुमकां सांगलें? म्हणटा आतां आपूण तेंगे नांवां हें करता आनी मागीर तेंगे फॉलोअप करता आनी तेंगे लायट डिस्कनेक्ट करता. तो सांगतालो अशें आपूण नांव दी म्हणून. सो तुमी ते आतां पळय ग्रामसभा जाली त्याच्या पयलीं तुमी इशू मांडिल्ले. सो तेन्ना कितें तुमकां प्रॉमीस केल्लें सरपंचान की काम हेजेर कितें एक्शन घेता म्हणून? ते एक्शन घेता म्हणून एक्शन घेता. मागीर एक्शन कांय केलें ना. मागीर हांवें ग्रामसभा हांवें गायलें. आतां अशें करून आतां आमच्या मुखार कांय ना. हांव मागता सरकाराक मागता हे आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करूं. हे प्रॉब्लेम ऑलमोस्ट 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां आमची घाण भोगताय त्यो आतां आज पर्यंत. आनी एक त्या बिल्डअप चालू आसा. बिल्डअप चालू आतां बिल्डअप तांकां ऑथॉरिटी दिल कोणें ती सगळीं ती कुमतात तांकां ऑथॉरिटी दिल कोणें ती घर बांदूंक. आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी कांय प्रॉब्लेम जाता कोण एकलो एक्शन घेयना थिंगा. कोण एक्शन घेयना.
आनी इतले ते लायट दिता आतां हेल्थ लायट दिता नोल दिता ते मागता हेल्थान ते लायट डिस्कनेक्ट करूं कित्याक लागून येता फाटीं एक घर आहलोलें आमच्या गांवच्या क्रिस्तांवाचें ऑलमोस्ट तेमी 30-40 वर्स 40 वर्सां तेमी ते बांयचें उदक खायलां आनी तेमी तो खाली तांकां ते हेल्थान नोल दिला आमच्या गांवच्या लोकांक ते म्हणा तेंका रोखडें मेळटा कशें करून म्हाका नको कित्याक तें आमच्या हितून कोण इनवॉल्व आहा हांव नको आसता म्हाका खबर नाशिको आमी तो पयर फाटलो आमकां कोण एक अंकल मरून गेलो सेम इशू घाण बघून तेंची घाण तेम सुसेगाद रावपाचें आनी आमी ती घाण खावपाची अशें करून जायना न्हू सरकार कितें चिंतता हांव नको आतां म्हाका सबजान मागता मातशें तें हेंचेर लक्ष घेवचें म्हूण इन्स्पेक्शन आले ते गटारांतल्यान उदीक येता आनी पयलीं ताची इन्स्पेक्शन जालें न्ही आनी तांकां डेमोलिश काडलें ती कोर्टान गेले सो आमी आतां इन्स्पेक्शन केलें ना तें सारकें क्लियरली आयडेंटिफाय जायना एक उदीक येता तें एक ओपन तें मेळटा पूण खंयच्यान आतां तें कांय कळना सो त्या खातीर आमी कितें तर आतां ताका सोल्युशन घेवपा खातीर निर्णय घेतले बॉडीकूय डिस्कशन करलें आमी आनीक हांव सेवरेजाचो विचारला हें केला ट्यूजडे तेणें येता म्हणलां सो इफ पॉसिबल सेवरेजी कनेक्शन करपाक तांकां वे मेळटा जाल्यार देंवून करतले आमकां शिरोडकार म्हणटा ताणें एकल्या मनशान आपल्या गेट पसून जिनेन दिता म्हणलां जाता जाल्यार तांकां हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक ते हो मेन प्रॉब्लेम आमच्या लोकांक शेतांत त्रास जाता मिडल लोक रावता तांकांय त्रास जाता इन बिटवीन ते कितें जाता व्हाळ बरो व्हडलो आहा तो सो कितें इन बिटवीन कितें पडटा कितें झाड पडटा आनी तो उदीक कलेक्ट जावन वता आनी बिकॉज ऑफ दॅट कितें जाता ते कलेक्ट जावन कितें जाता लोकांक इफेक्ट जाता पावसान त्या क्लियरली ते उदीक वचना मे बी घाणी दिता तो कसले इन्सेक्ट बी जावपाक शकता सो तेका लागून ते आमी आतां ट्यूजडे तो येतलो सो ट्यूजडे तेका आमचो वे तर आसा जाल्यार आमी MLAकूय मेळटले आनी जाता तितले बेगीन तांकां सेवेची कायशें वाटत वयतले पूण तेंची पयतल्यान तांकां जी कितें तेंची कोर्टान तांची गेल्ली आहा वेदर तांकां स्टे मेळटा तेवूय चॅक करतले आमी कितें डेमोलिशन काडली गड्या थोडी तेंकां सो आतां हेजेर फायनल इन्स्पेक्शन केन्ना जातली फायनल इन्स्पेक्शन तुका सांगना कितें नाही कित्याक पूण आमच्या तेंचे कडेन विचारले सेवरेजी कडेन वेदर वी कॅन पॉसिबल तें करपाक थोड्यांक तेंचे कडेन लायसन्स आसा थोडे आसपाक शकता तेजे कडेन थोड्या कडेन हें आसपाक शकना सो आमी म्हणपा ना कोणाक डायरेक्टली डेमोलिश करपाक पूण थोड्यांक कितें दिल्ली आहा लँड बाबानाक सो इन देट आमी बॉडीकूय आमी इन्स्पेक्शन जालें सांगतलें अशें आहा सो तेजे बारी डिपेंड आमी तेजें करतलें मागीर Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.